प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लो आसा. ताजे फाटल्यान एक उद्देश आसा की आमचे जे रुरल डेव्हलपमेंटाचे गोवा लायवलीहूड मिशन आसा, गोवा स्टेट लायवलीहूड मिशन आसा, ताज्या अंडर आमी विंगड प्रोग्राम करतात आनी बायलांक सपोर्टीव अशे प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून दितात. तशेंच ह्या वर्सा आमी अशें ठरयलें की आमी एक पुरमेतीचो बाजार करपाचो, पुरमेतीचें फेस्त करपाचें आनी तातूंत आमकां गोंयकारांची गिरेस्तकाय ट्रस्ट आनी कोलॅबरेशन वीथ रविंद्र भवन मडगांव आनी रुरल डेव्हलपमेंटाच्या पावलान जोड पावलान आमी ते करतात. हातूंत आमी गांवगिऱ्या वाठारांतली ग्रामीण महिला आसा जिणें आमच्या हाताची ती रुचीच हे दाखोवपाची आपल्याची जी संद ती तिका दिवची आमी अशें चिंतिल्लें आसा. आनी हांगा एक खुबश्यो बायलो ज्यो आमच्यो बरी बरी खाणां करतात पयलींची आनी पुरमेताची जी आमची रायट टायम आसा आतां जे आमच्यात पावसाळो सुरू जातलो ताजे खातीर आमी पावसाळ्या खातीर जी पुरमेत करतात ताजे वस्तूंचें आमी हांगा प्रदर्शन करतले, प्लस विक्री जातली आनी बरें बरें खाणां आमी दवरतलीं अशें चिंतिल्लें आसा. आनी हो प्रोग्राम 16 मे आनी 17 मे रविंद्र भवनाच्या वाठारांत जातलो. हाजे खातीर सगळ्यांनी मुजरत येवचें हांव ही विनंती करतां. गोंयची गिरेस्तकाय ही आमची संस्था. तर जाले कमीत कमी 3 म्हयने आमी गांवांनी वचून म्हणजे सावथ गोवा आनी थंय वचून आमी जायते बायलांक मेळ्ळीं. तांकां सुविधा ना, म्हणजे तांचे पिकावळ बरी आसता ती आमकां पर्यंत पावना, कित्याक तांकां ट्रान्सपोर्ट ना वा तांकां विकतल्यो चलून 2 तास अशें चलून पडटा. थंयसर आमी गेलीं आनी तेंचे पिकावळ तयार करपाक सांगली. जेन्ना जावं ते शेतांत वर्सांत आनी ती आतां कमी कमी 3 म्हयने जाले ती आपली तयारी करतात आनीक 16 तारखेर आमी सगळ्यां समोर हाडपाचें आसा हें सगळें. तर ताजेर आतां मेन म्हणटा ते काही फायदे आसा. एक तर एम्पावरमेंट तांकां काम दिवप, उदरगत दिवप. तशें आमच्या लोकांक आमचे कडेन ऑर्गेनीक मेळना, तो सगळें मिलावट आसता. तर ऑर्गेनीक तांकां असल्यो हाडून तांच्या समोर दवरप आनी लोकांक विकप म्हणजे दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनीक एम्पावरमेंट ऑफकोर्स आनीक जायते वी वॉन्ट यंगस्टर्स ऑल्सो टू नो वॉट इज पुरमेत. आमचो पण आदलो पुरमेत आसलो तो आमी दवरपाक जाय. दॅट इज ऑल्सो वी आर प्रोटेक्टींग आवर हेरिटेज, आवर कल्चर. आनीक वी आर गोईंग टू हॅव इट व्हेरी डिफरंटली. लायक स्टार्टींग बिगिनींग आमी पेज दिवची केल्या लोकांक, वेलकम ड्रिंक आनी पेज म्हणचे लोकांक कळपाक जाय पळय रुचीची. आमचे आदले आमी पेज जेवतात तांदूळ म्हणटा उकडे तांदूळ आनी मागीर कालची कडी तोराचो, खाऱ्याचो, लोणचें, मागीर हुमण खारें घालून. ओके, सो वी आर गोइंग टू गेट इट बॅक. Okay, so people who are really looking forward are quite thrilled about it, and people who don't know me, this is the best way to you, to the media, to send a message across की तुम्ही फुडें येवचें आनी हांकां आमच्या लोकांक एनकरेज करचो. आनीक we'll have many stalls. ओके, आतां आमी गेल्यार खोला सो पर्यमल आनीक मागीर मोरपिला आनी तसले भितरल्या वावड्यात त्या इतल्यो वस्तू तेमचे आपल्यान रेडी दवरल्या. कमीत कमी 85 आमकां एंट्री आयल्यो, 85 जायना. तर आमी समहाव वी आर गोइंग टू मॅनेज. सगळ्यांक चान्स दिवपा आसा कित्याक ते बायलो सारकी उत्सुकता, व्हेरी एक्सायटेड टू सेल दे प्रोड्यूस. एंड वी ऑल्सो ओवर एक्सायटेड टू गिव देम दीस प्लॅटफॉर्म. एंड वी आर नॉट गोइंग टू चार्ज देम अ पाय. Everything is going to be free from Goinche गिरेस्तकाय Group, and without the help of DRDA we could not do it. And we are very much thankful to Ravindra Bhavan because to give us the space. So with all this we could reach out to these people. So once again I invite everyone, please see that you will come on the 16th and 17th and avail this facility and enjoy the produce. Thank you very much. Goinche गिरेस्तकाय in collaboration with Goa State Rural Livelihood Mission, DRDA South Goa District. So we are having this program on 16th and 17th. 16 शेनवारा आणि 17 आयतार एक विकेंड बरे तरेकेन स्पेंड करपाक पुरुमेताचे फेस्तान. आणि अंडर गोवा स्टेट रुरल लायवलीहूड मिशन आमचे एम आसता की आमी ही गांवची जी रुरल विमेन आसात आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, विलेज ऑर्गनायझेशन्स, CLFs
क्रिएट करून बिल्ड करून काम करतात टू हेल्प रुरल विमेन क्रिएट मेक लायव्हलीहूड. सो पुरुमेताचो फेस्ट हो एक मार्केटिंग प्लॅटफॉर्म आम्ही कोलॅबरेट करतात गोंयचे ग्रस्काय थ्रू. आणि जे रुरल विमेन आसा जेंचे जे नॉर्मल पारंपारीक जे पुरुमेताचे खाणे ते नॉर्मली आपल्या लायफान कशे रावतात तर तेच तुमचे ते तुमकां तुमच्या खातीर हे एक्झिबिशनान ते पुरुमेताच्या फेस्तान घेवन येतली एक्सपिरियन्स करपाक. सो आय रिक्वेस्ट टू ऑल द मिडिया हावजीस की सगळ्यांनी थंय येवचें 16th आनी 17th आणि हो एक ब्युटिफूल एक्सपिरियन्स हो ब्युटिफूल इव्हेंट एक्सपिरियन्स करचो. थँक्यू. आज म्हाका सांगपाक खरें अभिमान दिसता की रवींद्र भवन आणि ही जी DRDA आणि आमची जी गोंयची गिरेस्तकाय ह्या संस्थेन घडोवन हाडलो पुरुमेताचें फेस्त हो जो प्रोग्राम आसा हो खरें म्हणल्यार आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांत रावपी जे पारंपारीक जे पळय फूड तयार करतात तातूंत तवशीं आसतलीं दुदी आसतले मागीर वेगवेगळे विंगड पदार्थ आसतले ते तयार करून हांगा हाडून ते प्लॅटफॉर्म तांकां हांगा उपलब्ध करून दिला आणि तो 16 आनी 17 तारखेक जातलो. तर एक सांगपाची गजाल म्हणल्यार रवींद्र भवनान सादारण म्हाका दिसता 12 ते 17 ह्या दरम्यान पयलीं पुरुमेताचें फेस्त रवींद्र भवन आयोजीत करतालें आनी ताका बरो उपाटसो प्रतिसाद मेळटालो. आनीक तातूंतल्यान एक संकल्पना जे आमी मडगांवचे आमच्या चर्चीचे हें आसा तातूंत पुरुमेताचें फेस्त म्हणून एक गोंयभर ताका नामना मेळिल्ली आसा आनी त्या थंय लोक मुद्दाम पावसाळ्याचे पयलीं त्या पुरुमेत फेस्ताक येवन ते सगळे आपूण घरा कडेन व्हरून ते पुरुमेत करून दवरताले. आनी पावसाक मागीर लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता पूण ताचे फाटल्यान ही संकल्पना आशिल्ली. सो आज खरें म्हणल्यार म्हाका दिसता हे ज्या दोनूय संस्थांनी आनी रवींद्र भवनान पालव दिल्ल्या ह्या पुरुमेताच्या फेस्ताक एक लोकांचो आनी स्पेशली साश्टीकारांचो आनी एंटायर सावथ गोवाचो लोकांचो प्रतिसाद हाका मोठो मेळटलो अशी आशा व्यक्त करता. आनी ह्या कार्यक्रमाचें उद्घाटन करपाक मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत, भाजपाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक आनी हेर मानेस्त त्या दिसा हजर रावन उद्घाटन करतले. तर तुमकां हांव सगळ्यांक मिडिया लोकांक विनंती करता हाका भरपूर एक बाबा हें करात प्रतिसाद दिवन एक सगळ्यो कम्युनिकेशन जावन गोंयभर हाची प्रसिद्धी जावची अशी हांव तुमचे कडेन विनंती करता. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळे हांगा टायमार लागले आयले आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान तुमी भाग घेवन आमकां सहकार्य केले बद्दल तुमच्या मनाक आदरांतल्यान तुमकां देव बरें करूं.